60-70 वर्सांच्या पयले गेल्ले जेन्ना पुर्तुगेज सोडून गेल्लो तेन्ना आमच्या गोंयांत काय बरें आसलें। आयज झाडां दिश्टी पडना, शेतां दिश्टी पडना, जे आमचे कुमली दादी आसल्यो त्यो आमच्यो काबार जाल्ले पडना आनी कॉन्क्रिटायजेशन करून आमकां हुस्कार लिवन घेवपाचो आमकां मिशनरी घेवची। लोक आतां म्हज्या एक्सपिरियन्सा प्रमाणे लोक कित्याक भायर सरना, लोकांक भिरांत दिल्ल्या पडना, कास्टाचेर डिविजन केल्ल्या पडना आनी ते एकठांय हाडून करतात पळय ते हे करतात, पूण कास्ट एकठांय खातीर डिवायड करून घेतात। हेच धर्माचेर जे पळय फॅनेटीक भायर सरलेल्या कडेन आहा तेंच्या हातीन दिवन ते एकठांय येवपाचे आहा पळय ते डिवायड करून रिलिजनाचो पड्डो घेवन ते लोकांक भिरांत दिसता। मारणबाब 11 वर्साचे विकसीत भारताची ती कॅम्पेन आख्खी BJP सरकार ती एक आख्खी इंडियाभर जाहीर आहा, तुमकां कितें सांगपाचें, कितें तेजे परफॉर्मन्स कशें दिसलें तुमकां? पळय आमी इंडियेची इतली आमचें पॉप्युलेशन आहा, हे क्वेश्चनाचो आन्सर आमचो इंडियेचो लोकूच तुका दिश्टी पडटा। म्हाका तांकां बऱ्याक पडला पळय तें हें, कित्याक आयज तो ती लोक हॅप्पी नासलो जाल्यार आयज वय आख्ख्या इंडियेच्या कोणशांनी लोक भायर सोदतालो। लोक हितून हॅप्पी आहा कहो म्हाका दिसता भिरांतीनूय आहा सोंग शकता, और जे पळय 15 लाख आश्वासन दिल्लें ते 15 लाख कशें मेवल्या वा तेंच्या एकाउंटान गेल्या, म्हाका दिसता ह्या हेचेर ओ मेवपाचे आशेन कितें बरें जावपाचें आहा म्हणून तितून लोक हो हॅप्पी आहा दिसता। ना तर हें डेव्हलपमेंट पळोवपाक गेल्यार ओ जे लोकांची दूख पळोवन ओ लोकांचें बरेंपण पळोवन म्हाका दिसना हें चडशें ह्या BJP गव्हर्मेंटान ह्या 11 वर्सांक जालां पळय तें। आयज जी सुरवात जाल्ली 15 लाख मेवतले म्हणून व्हडा संख्येन लोकांनी हे 15 लाखांच्या आशेन हांकां निवडून दिले आनी हो गव्हर्मेंट फॉर्म केलो, ही जाय नासली पळय। पुणून आमकां कितें दाखयलें इंडियेक, पयल्या सद्या भितर सरना फुडें, हातीन पावर येना फुडें, आमची पळय काला धन म्हणून सांगता ब्लॅक मनी पळय आहा ते भितर हाडपाक डिमॉनिटायजेशन केलें। डिमॉनिटायजेशनाचेर सुटया लोकांक जे पळय लोकां कडेन कितें आसलें आनी कितें नासलें ते लेगून काबार जालें, लोकांची मेमरी शॉर्ट। पुणून आमी एक विस्वासान एक भावडतान विस्वास चड जाला म्हणून हे लोक हेचेर हे वयता, तांकां देव हे मानून घेता। पुणून एज फार एज डेव्हलपमेंट जालां पळय तें गरीब व सामान्य लोकांचें कांय बरेंपण डेव्हलपमेंट म्हाका दिश्टी पडना। हे 4-5 मनीस आहात जे इंडिया हे कॉर्पोरेट्स पळय आहात तेंचें डेव्हलपमेंट पळय तें दिसता आनी तेच्या अंडर दवरून ही पळय सगळे ऑथॉरिटीज आहा ते लेगून तांकां सपोर्ट करून हें आमी डेव्हलपमेंटाच्या नांवान आमी आमचें डिस्ट्रॅक्शन जाता पळय तें म्हज्या दोळ्या समोर दिश्टी पडटा। पळोवंक गेल्यार आमच्या गोंयानूच पळय एक तर 60-70 वर्सांच्या पयले गेल्ले जेन्ना पुर्तुगेज सोडून गेल्लो तेन्ना आमच्या गोंयांत काय बरें आसलें। आयज तुका झाडां दिश्टी पडना, शेतां दिश्टी पडना, जे आमचे कुमली दादी आसल्यो त्यो आमच्यो काबार जाल्ले कडेन आहा आनी कॉन्क्रिटायजेशन करून आमकां हुस्कार लिवन घेवपाचो आमकां मिशनरी घेवची पडटा। सो हितून आमकां पॅन्डेमिकानूय आमी पळयल्ल्या कडेन आहा कशें देव का धर्म काय नासलो आयज तो धर्माचो आनी जात कातीचो सांगात घेवन हें डेव्हलपमेंट चलता। पूण हे तिसरे फावटी जिखप आनी मेजॉरिटी सरकार हाडप तुमकां दिसना एक संकेत आसा की कितें तरी बरें चल्लें? पळय 3 पावटीन जिखप आनी हो सरकार घडोवन येवपाक म्हाकाय खबर आहा, तुमकांय खबर आहा कशी परिस्थिती कशें हें चलता पळय तें। जायते कडेन आमी निशेध मारता, जायते आमी EVMचेर येयले आतां और आमकां बॅलेट सायज म्हणून जाता एका टायमाचेर होच गव्हर्मेंट आहा पळय तो हितून इलेक्टेड आहा पळय तो आमकां बॅलेट पेपर ऑन रिकॉर्ड आहा ऑन बॅलेट पेपर अमेरिका जावं एडवान्स कंट्रीज आहा पळय त्यो लेगून हे करतालो, आमी इंडियेक हे पूण तोच मनीस आयज ह्या इलेक्ट्रॉनिकाचेर EVMचेर हें करता ते आमी काडपाक वो तेजेर आमी निशेध मारपाक तेजेर ते हें करनात कांय एक्शन घेयनात म्हणून आमकां EVMूच जाय। सो हितून दाखयता
हितून गडबड आहा कितें तरी आहा म्हणून ईव्हीएमाचेर सुटया ते जिखोन हाडटात. लोकांची कांय संख्या तितकी मेळना. कित्याक आतां महाराष्ट्राचेरूय ते आतां लिटल बीट ऑफ पॉलिटिक्स केला. कित्याक महाराष्ट्राचेर दाखयतले तेजेर पूछताछ काय ना. लोकांच्या ओन तेची कावंटींग चड जाता. सो हितून खंय तरी रिगींग जावन हो गव्हर्मेंट आपणाच्या ताब्यांत आपणाचें हें करून पावर घेवन रावला पळय तसो दिसता. लोकांची ताका हें म्हाका दिसना हें आहा म्हणून सारकी तर आसली जे पब्लिकाचे ऑर सामान्य लोक ऑल येदे व्हडले शिकणार आहात ते डिमांड करतात बॅलेटांचेर हें करचें म्हणून. तें तर हें केल्लें तेन्ना कोतासलें बाबा हांकां फॉरेस्ट पावर हांव ना पळय तो. पूण लोक भायर सरना. तुमी तुमचे हो तुमचो पॉयंट ऑफ व्यू जाणा आमी. तुमी म्हणलें अशें अशें गडबड रॉंग जालें पूण लोक भायर सरना हेजो संकेत कितें? व्हेरी गुड क्वेश्चन. लोक आतां म्हज्या एक्सपिरियन्सा प्रमाणे लोक कित्याक भायर सरना? लोकांक भिरांत दिल्ल्या कडेन आहा. कास्टाचेर डिविजन केल्ल्या कडेन आनी ते एकठांय हाडून करतात पळय ते हें करतात. पूण कास्ट एकठांय हाडचे सुवातेर डिवायड करून करतात. तेहेंच धर्माचेर जे पळय फॅनेटीक भायर सरलेल्या कडेन आहा तेंच्या हातीन दिवन ते ह्यो एकठांय येवपाचे आहा पळय ते डिवायड करून रिलिजनाचो पड्डो घेवन ते लोकांक भिरांत काडटात. सो हितून दाखयता लोक दोनी सायडीनी कास्टाचेरूय आनी हो पळय कास्ट आमी काबार हें करूंक जाय आसलें तांकां काबार करपाचें ते वयर करून आनीक डिविजन करून आनी तेंचेर रिलिजनाचो दबाव हाडून लोकांक भिरांत व्हेल्लेल्या कडेन आहा. सो हितून लोक भिल्ल्या कडेन आहा. लोकांचे फ्रीडम ऑफ स्पीच खंय गेले केस केले कितें केलें जाल्यार फ्रीडम ऑफ स्पीच फ्रीडम ऑफ मुवमेंट फ्रीडम ऑफ प्रेस सगळ्यांत बंद केल्ल्या कडेन आहा. सो हितून केटली तर ह्यो सामान्य लोक रस्त्याचेर येता वो कितें आपणाची भावना सोंगूंक येता तेंचेर बंदी आसता ना तर तांकां भिरांत दिवन तांकां कितें तरी तेंची तयारी करून तांकां भितर उडयता. मारेन आतां लास्ट म्हणल्यार तुमी जाणा आतां तुमकां तर दिसता सरकारान कितें बरें करूंक ना. फुडें तर BJPचे सरकार येवंक जाय जाल्यार कितें तेणी करूंक जाय जें तुमकां दिसता तुमचो समर्थन मागीर जातलो तांकां? पळय पयलें सद्या सरकाराक तर कंटिन्यू करूंक जाय जे लोकांचे डिमांड आहा सामान्य लोकांचे डिमांड आहा जें डिस्ट्रक्शन जाता जें पळय आमच्या हांव गोंयचेरूच उलयतां जें पळय डिस्ट्रक्शन जाता तेचेर कायदो हाडूंक जाय हें डिस्ट्रक्शन बंद करपाचें. जें गोंयकारांक कितें जाय खंयच्याय दुसऱ्या स्टेटीक तांकां स्टेटींतल्या त्या मनशांक कितें जाय सामान्य लोकांच्या बराबरीत तर राबत लोकांचें कॉन्फिडन्स घेवन तेंची तर कामां जाय. वयर व्हडल्या व्हडल्या मनशांकूच न्हू सामान्य लोकांक तर हें करशात. तुमी वोटिंगाच्याच टायमाचेर येवन आपणाक पयशांनी वखदांक येतात आनी आमचो तितून लोकांचोय मिस्टेक आहा व्हडलो. ह्यो पळय ते वोटिंगाच्या टायमाचेर इलेक्शनाच्या टायमाचेर पळय ह्यो मॉनिटरी जावं वो मॅटेरियल गेनाचेर पळय हें करतात ते आमकां हें फुडाराक आमकां मारूंक पडटा. सो हांव म्हणटा आमच्याय लोकांनी सजमोवपाक जाय. बाबा आपणाचें पळय नासतना 10 लोकांचें पळोवन कोण बरो आनी कोण हें ना पळय तो आनी तसोच जे पळय निवडून धाडटात तेणी सामान्य लोकांच्या बराबरी दूख आनी कितें जाय पळय तें तर तेंच्या मॅनिफेस्टोच्या प्रमाणे तर केल्लें तर भिरांत आसून आसली. सो आतां ते मॅनिफेस्टो एक दितात आनी करतात दुसरे. थँक्यू सो मच मारेन आयज उलोवंक. Please like, share, subscribe to Alert Goans.